सत्तरी वाठारांत गेले कितलेशे आता म्हयने जाले जे रानटी जनावरांचो प्रश्न सुरू आसा. गवे रेडे म्हणा, साळी म्हणा, शेकरो म्हणा किंवा रानदुकर म्हणा, आणि शेतीचो पूर्णपणे ते विबाड करीत असतात. आणि हाजेच एक उदाहरण म्हणजे जे खोडिया अडवळीचे जे शेतकार असतात, कृष्णप्रसाद गाडगीळ, ज्यांका जे वर्सुकी त्यांच्या ऊसाचे उत्पन्न कमीत कमी 150 टन जाताले, ते ह्या वर्सा तितले ना, आणि डुकरांनी आणि साळींनी त्या पूर्ण पिकाचो विबाड केला. हितूले एक ऊस हे एक तितले प्रमुख जावन आसा. ते एक ऊस म्हणटात ते आमचो एक साधारण 5 एकर आसा. कमीत कमी चडान चड एक 250 टन, पण कमीत कमी सामकोच बाद आसत जाल्यार केन्नाच 150 टना सकयल ऊस येवंक ना. पण गेल्या वर्सा सुद्धा आमी आणि ऊस मातसो म्हणजे भरून बिरून घेवन व्यवस्थित अंदू म्हाका अपेक्षा असली साधारण एक 200 ते 250 टन जातलो म्हणून. चवथ जायपर्यंत, चवथ जावन सुद्धा आम्ही स्वच्छ करून घेतलेलो ऊस हो अप्रतिम ऊस असलो. पण त्याच्यानंतर खबर ना कितें आणि कशें म्हणून. पण जवळ म्हणजे इतली डुकरां आणि साळी तयार जाल्यो की त्यांच्यानी पूर्ण प्लॉट म्हणजे अक्षरशः त्या प्लॉटाचो वाईट शब्दात म्हणू नये पण सत्यानाश केलो. पयर मारपाक आयले ऊस ते म्हणपाक लागले की हो ऊस आम्ही मारना, कारण तितून कांयच मेळचें ना. ते एक ट्रीप मारली आणि साडून गेले, म्हणपाक लागले मारपाक जमाना, जाय जाल्यार उजो घालून मारया, इतकी परिस्थिती जाली. म्हणजे अंदू म्हाका जवळ जवळ म्हाका दिसता आता 3000 रुपया टन प्रमाण आमकां पैसे दिताले हे गव्हर्नमेंट, म्हणजे फॅक्टरी आणि गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट प्रायस म्हणून. अंदू म्हाजे जवळ जवळ 3 ते 3.5 लाख रुपया जवळ जवळ माझे लॉस आसतलो. कारण 200 टन सुद्धा धरलेल्या 3 दुने 6 म्हणजे 6 लाख रुपया. म्हाका जस्ट 2 नाल्यार 3 एक ट्रीप गेल्या माझी, बाकीचं सगळं जाळून मारूया म्हणटा. 800 माड आसा थंय खेती भरल्या, आमकां पाडप करपाक मेळना. म्हणजे माझ्या हातींतल्यान नाल्ल गेले, अंदू म्हाज्या हातींतल्यान ऊस गेलो. म्हणजे जगपाचें कशें हो एक म्हणजे अस्तित्वाचो प्रश्न निर्माण जाला. म्हणजे कसो जगू, हे भयंकर मोठे टेन्शन आयला. फाटल्या दिसांनी हे दिसलेलं तेन्ना हांवें तांकां हाडून म्हणजे फॉर्म भरलेलो शेतकरी आधार निधी खाजली. त्यांचे फक्त एक स्कीम आसा, ते कितें तरी हेक्टरी म्हाका दिसता कितें 40 काय 50 हजार रुपया ते दितात, म्हाका खबर ना. पण ते जे 40 आणि 50 हजार रुपया हेक्टरी हो आता 2 हेक्टर माझो ऊस जालो. पण जाता म्हाका 6 लाख आणि मेळटले कितके त्यांच्या ह्याच्या प्रमाण. म्हणजे तितूर बाबा एक्झॅक्टली कॉम्पेन्सेट जातले की ना, किंवा बाबा फुडें तरी हांव सरू शकतलो की ना हे खबर ना. त्यांचो ऑफिसर येवन हे करून गेला, आपल्या येवन पळोवन गेला, इन्स्पेक्शन करून गेला. पण ते केन्ना जातले, कितें जातले आणि कितले मेळटले कांयच खबर ना म्हाका. आता कितें करप हो एक मोठो म्हणजे अक्षरशः कितें करप हेच कळना. मागीर मत म्हणजे हेच चलना जाल्यार, तकलीच चलना जाल्यार.